Psalm chapter 59 verse 1 and 2. म्हज्या देवा, दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, म्हजेर उपराटलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका राख. वायट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार, रक्ताक ताणयल्ल्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय. Joshua chapter 1 verse 8. धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंठाचेर दवर. तातूंत बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जातलो आनी तुका जैत लाबतलें. Exodus chapter 2 verse 23. लांब काळ सोंपल्या उपरांत इजिप्तचो राय मेलो, पूण इस्रायल लोक आनीकी गुलामपणांत वळवळटलो. तांणी आदारा खातीर बोब मारली आनी ती बोब देवा सरशीन पावली. Exodus chapter 2 verse 24. देवान ती आयकली आनी आपणे अब्राहमा कडेन, इसाका कडेन आनी जाकोबा कडेन केल्लो सल्लो आपल्या उडाक्साक हाडलो. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना तें व्हरते गूट हांव तुका सांगतलो. Exodus chapter 14 verse 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य? Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Exodus chapter 3 verse 7. आनी सरेस्परान म्हळें, हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दगदितल्या अधिकारांत सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ल्या बोब हांव आयकल्या, तांची दूख म्हाका कळीत आसा. Isaiah chapter 55 verse 8 and 9. म्हजी चिन्नां तुमची चिन्नां न्हय, म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय, म्हणटा सर्वेस्पोर. तितलें मळब पृथ्वेतावन वयर आसा, तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां वयर आसात आनी म्हजी चिन्नां तुमच्या चिन्नां वयर. दैवीक नियाळाचीं उतरां. Psalm chapter 139 verse 1 to 9. सरेस्परा, तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उरता तें तूं जाणाय. पयस सावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. म्हजे जिबेर उतार आजुनूय ना तरी तूं सोरेस्परा तें सारकें जाणाय. पाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय, तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. असली विस्मीत जाणवाय म्हज्या गिन्याना भायर, ती इतली ऊंच म्हज्यान आटापूंक जायना. तुज्या आत्म्यातावन हांव खंय म्हूण वचूं? तुजे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं? सर्गार हांव चडान जाल्यार थंय तूं आसाय, पाताळांत हांव आड पडान जाल्यार थंय तूं आसाय. फांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबान जाल्यार, दर्या पलतडी वचून हांव वस्तीर करीन जाल्यार, थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो.